once known for its charm and coastal calm, it now finds itself battling a crisis on its streets. From footpaths turned bathtubs to public benches doubling up as beds, the city is in the grip of a growing menace. Beggars have overrun public spaces, and authorities appear alarmingly toothless. The Mormugao Municipal Council has finally broken its silence. But is it too little, too late? Here's the ground report. This isn't a refugee camp. This isn't a protest site. This is the heart of Vasco City. Public benches now serve as beds. Footpaths, bathtubs, tree branches carry plastic bags like holiday ornaments. The chaos isn't hidden, it's right out in the open. And Vasco's residents, they're outraged. Despite mounting complaints, both the police and the Mormugao Municipal Council seem paralyzed. MMC chairperson Girish Borkar has now raised a red flag, warning that the law and order situation is slipping fast. इसपाचा भायर जाला एक्चुअली फोन गेले आणि हालीच आमचो शिगमो बीन जाता तेन्नासून त्या दिसासून ते आनीक चड जाले आणि रेल्वे स्टेशन लास्ट जावचे पयलीं ते सगळे हांगा येता आनी बसता आनी हांगा तांकां कित्याक लोक तुका गरीब म्हणून तुका तांकां खावपाकूय दिता आनी बरें तांकां जेवण बिवण सगळें मेळटा आनी ते भीक मागून ते सोरो पिता म्हणून हे कारण एवरी डे हांव पुलिसांक कॉल करता एवरी डे ते धांवणेता हेका पूण ते पुलीस जेन्ना जीप परत वयता तेन्ना परत येता पूण कालूच हांवें PI कडेन उलयलां आनी PIन सांगलां फाल्यांच्यान आपूण स्ट्रीक ऑर्डर घेता नाजाल्यार कशें करून तेंचे दाणे मारून धांवणेता आमदारान सांगलां कालूच आमदारांनी सांगलां बस करून ताका बसीन घालून खंय तरी धांवणया म्हणून पूण हांव कितें म्हणटा जेन्ना कोण बसता हांगा तेन्ना जी कोणाची शॉपां येवपा आसा तेंच्यांनी तांकां सांगपाचें बाबा त्या हांगा धांवले जाल्यार ते टेंशन धांवतात टेंशन तुजे ह्या वाटेन येतात म्हणून ते आमकां सारकेंच नाचयता पुलिसांकूय आनी म्युनिसिपालिटीकूय पूण हेचेर खंय तरी एक्शन जावपाक कित्याक बुरशें जाता आनी रातची इतली झगडटा थंय संडास थंयसर घाण थंयसर कपडे सुकत घालता आमच्या म्युनिसिपालिटीन हांवें तरी 50 वळा हांवें तांकां धांवणयला कपडे काडले उखलून मजो येयल्या पूण खंय तरी हें बंद जावपाक जाय PIन सांगलां आपूण स्ट्रीक एक्शन घेता म्हणून आमदारांनी सांगलें आपूण बस प्रोवायड करता तांकां खंय तरी व्हरून सोडया म्हणून खरोखर जर ते दृश्य जर पळयत जाल्यार न्हू खंय तरी दूख जाता परिस्थिती निर्माण जाल्ले लोक जेंचे खरोखर वेळ बरो ना पूण ही सिटी ही जी सबंद गोंयची ही मेन सिटी अशी म्हटल्यार आता वास्को शहर थंय सगळ्या वाटेन जे जंक्शन आहा थंय नेवी GSL MPT रेल्वे स्टेशन असो मोठो हेचो समावेश आहा आनी थंय चारूय सायडीचे लोक सबंद हिंदुस्थानांतले लोक हांगा येता जेन्ना तूं येता तेन्ना म्युनिसिपालिटीच्या समोर पालिकाच्या समोर जेन्ना हे दृश्य दिसून येता पळय खंय तरी लोक न्हाता रस्त्यांचेर कपडे सुकत घालता जाल्यार खंय तरी तेजो सेटबॅक जाता की बाबा येदे व्हडली सिटी न्ही असली हे चलता तर खंय तरी दृश्य ते बरें दिसून येना हांव ब्लेम करना परिस्थितीन तांकां तसो टायम हाडला आसलो पूण खंय तरी तेजेर आळा घालपाची गरज आहा कारण हे नाल्यार दृश्य खंय तरी रॉंग मॅसेज वयता हांव फक्त एकूच निवेदन करता की चेअरपर्सन आहा आमचो म्युनिसिपालिटीचो समज कावन्सील आहा ते खंय तरी हेजेर डिसिजन घेवन पुलिसांचो समावेश घेवन PI कपिला हांकां घेवन खंय तरी हांकां हांगासून धकलबंदी म्हणजे खंय तरी तांकां सेफ जाग्यार पावोवपाची गरज आहा खंय तरी धांवडून म्हणना हांव पूण खंय तरी तांकां सेफ जाग्यार बसोवपाची गरज आहा कारण तांकां खंय तरी थंय रावंक मेळ्ळें खंय तरी शेल्टर हावजीस आसता पळय खंय तरी तांकां थंय वचपाची गरज आहा कारण नाल्यार हे तरी खंय वास्को सिटी जे आमचे खंय तरी नांव पिटारता की बाबा क्लास A1 अशी आमची म्युनिसिपालिटी क्लास 1 अशी म्युनिसिपालिटी तेच्या फुडल्यान कपडे सुकत घालता लोक न्हाता थुकता कितें करता पूण ते खंय तरी दृश्य बरें दिसून येना wrong example with सबंध गोंयान आनी देशाभर. Sources tell us the municipality lacks both manpower and policy clarity. The police, meanwhile, are caught between human rights concerns and public pressure to act. या इतलेच न्ही तर या बायलां बरोबर हट्टे दादले येता हांगासर दादले तेंच्या बरोबरच आसता ते आतां कोण तेंचे रिलेशन आमकां कांयच खबर ना पूण त्या दादल्यां बरोबर त्या बायलां बरोबर ल्हान भुरगीं आसता 3 वर्सांची 2 वर्सांची 6 म्हयन्याची 3 म्हयन्याची पासून भुरगीं घेवन येता ती हांगा पळय तुमी झाडां दिसता न्ही त्यो पायणी बांदता आनी त्या भुरग्यांक ती न्हिदयता आनी ती थंय म्हणटा पूण कितें इन्सिडंट जालो समज कितें इन्सिडंट ती पडली समज सकल जाल्यार कोण जबाबदार ती म्हणटाली म्युनिसिपालिटीन पळोवना मागीर म्हणटाली पोलिसांनी पळोवना नाल्यार आनी कोणें पळोवना तीच वयल्यान ब्लेम करतली आनी आमी ओग्गी रावतली म्हणून म्हाजी आनी दुसरें म्हणजे ती इतली घाण करता सकाळ फुडें पांय घालपाचो नासता आनी दुसरें म्हणजे ती कपडे हांगा म्युनिसिपालिटीच्या समोरूच घालता सुकत सगळे कपडे सगळे सुकयता न्हाता करता रांदता पूण म्युनिसिपालिटीचो एकटो आवाज उठयना हांगासर एकटो पासून आवाज उठयना पोलीस येता पोलीस डिपार्टमेंट भोंवता हांगासर फक्त गाडयांनी भोंवता तांकां कोणूच पळयना आनी आमच्या सारकिल्या लोकांक आमच्या गोंयकारांक ती अशे पद्दतीन पळयता की कोणे बाबडो एक हात पसरलो जाल्यार
तांकां धरता व्हरता पोलीस व्हरता आनी भितर उडयता. पूण ह्या बायलांक ह्या दादल्यांक कित्याक तुमी इन्क्वायरी करिना अशें म्हाजें म्हणणें आसा. पोलीस डिपार्टमेंटाक हांव विचारता की ते कित्याक इन्क्वायरी करिना हांगासर. त्या तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपा बाबा ती खंयच्यान येता, खंयचो गांव तेंचो खंयचो, कित्याक आयले ती. अशें करून सप्तकाच्या दिसांनी चोरयो जाता. इवन कितें फेस्टिवल आसूं शिमगो आसूं सगळे चोरयो जाता हांगासर. म्हणून म्हाजें एकूच कळकळीची विनंती आसा, पोलीस डिपार्टमेंट पयलीं जबाबदार, दुसरी आमची म्युन्सिपालिटी जबाबदार. म्युन्सिपालिटीच्या समोर हें सगळें घडटा आनी म्युन्सिपालिटी कशी ओगी रावता. As Vasco's image suffers both with residents and visiting tourists, the big question is, will authorities finally wake up before the situation boils over? Hiru Mahale, Subhashish Kovekar and Muzaif Shaikh for Goa 365.